यकीन करेंगे कि एक ऐसा मंत्र जिसे सुनते ही आपकी किस्मत की दिशा बदल सकती है। जी हाँ, एक ऐसा मंत्र जो सदियों से छुपा हुआ था, जिसे सिर्फ कुछ ही गिने चुने साधु लोग जानते थे, आज पहली बार आपके सामने उजागर होने जा रहा है। वह दिव्य रहस्य, एक ऐसा रहस्य जिसे जुड़ते ही कुछ लोगों को एक ही रात में करोड़ों रुपए का फायदा हो चुका है। जी हाँ, 50 करोड़ का चमत्कार सिर्फ विश्वास और ध्यान और इस मंत्र के जाप से हुआ है। लेकिन सावधान, यह कोई आम मंत्र नहीं है। इसे सुनने और समझने के लिए आपको पूरी वीडियो को अंत तक बने रहना होगा, क्योंकि इसके बीच में छुपे रहस्य के संकेत और सिर्फ वहीं पाएंगे इस मंत्र का पूरा फल, जो अंत तक वीडियो को पूरा देखेंगे, क्योंकि यह शिव का धन आकर्षण मंत्र है जो करोड़पति बनने की चाबी है। तो देर किस बात की, चलो सुनते हैं उस दिव्य चमत्कारिक शिव भगवान का दिव्य मंत्र को। मंत्र इस प्रकार है। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं
ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय
श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं
क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं ह्रीं ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं